केलवोळ कोळ उदकान व्हडें भायर व्हर आनी मासली दवरूंक तुमच्यो रापणी घालात. नियाळाक आदार. जेजू आमच्या पातकां पासत मेलो आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो म्हूण बागयोंत पावलू कोरीतकारांक परगोडटा. शिव वर्तमानान जेजू खूद शिसांक दिश्टी पडटा आनी खोल उदकान रापण्यो घालूंक सांगता. ह्या आधुनीक संवसारान तुवें आनी हांवें जेजूशी खोल संबंद आनी खोल बावार्द दवरूंक जाय. तेन्ना जेजूचो ताळो आमकां आयकूंक येतलो. तूं आनी हांव इल्लोसो बावार्द दवरतून इल्लेशें मागणें थोडोच वेळ पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना देवाचो शुभमपणान आशिर्वाद आसतलो. जितलो आमचो बावार्द, जितली आमी आमच्या समर्पण करतलीं तितलो देव आमचे सवे विस्मितां करतलो. आमचें जिवीत सादें जावं आमच्यो कोरण्यो व्हड जावंक गरजेच्यो. तेन्ना आमचें जिवीत खोल बावार्थाच्या समदिरान वचून फळाबरीत कोरण्यो दिवन येतल्यो. पवित्र मिसाची भेट तिर्स पवित्र पुस्तका बरोबर नियाळ करून आनी ह्या सगळ्या मेळून दिसाक 24 वरां म्हणटूच 1 वर 30 मिनटां आमी देवाक दिवंक प्रयत्न करुया आनी तांतले आनीक 2 वरां आमच्या पेल्याचे सेवेक घालुया. जेजूच्या खोल संबंधान वाडूंक म्हणल्यार ल्हान जेजू भाशेन दुसऱ्याचे पांय धुवून मरूंक पासून तयार आसप जसो जेजू कुर्सार मरूंक राजी जालो. इजायासाच्या पुस्तकान 6व्या अवेस्वरान आमी इजायासाचे आपोवणें पळयता. तुका आनी म्हाकाय देव आपयता. आसात काय आमी तयार? म्हजो थाराव. आयच्या दिसाचे स्तोत्र 138 3 फावटी वाचून म्हजो संबंद देवा तांय वाडयतलो.